मिडिया माणकां मोतयां जावन आसा कलाकारांक व्हडलें झाड तुमच्या मुखार गुंतून विंचार कला दाखोवन प्रुडंट टीव्ही करता तुमची वाड. इश्टानो आयच्या माणकां मोतयां कार्यावळींक तुमकां समेस्तांक माय मोगाचो आनी उर्बेवरीत येवकार. तुमी पळयलां आसतलें खंयचोय भुरगो शिकता आसतना कोणूय म्हणटा आं 100% मार्क्स पडोंक जाय हा म्हूण, पूण हांगासर आमचो भाव मारियो मिनेझीसान एक वेगळी क्रांती करपाचो प्रयत्न केला. 100% नांवाचो एक तियात्र ताणें बाजारांत हाडला. मारियो, 100% हांव तुका येवकार करता. Thank you. खरेंच मारियो, 100% तुजे जायते तियात्र वेगवेगळ्या नांवांनी येतात, पूण हे पावटी तुवें 100% अशें नांव कित्याक सोदून काडलें? 100% म्हणजे जायते फावटी चिंततालो हांव की सगळीं इस्कॉलां आयज काल 100%ाक हात घालतात, टार्गेट करतात, करूंक जाय. पूण थोडीं इस्कॉलां रॉंग वेजान 100% हाडूंक सोदतात. आनी तें म्हटल्यार नायन्थाच्या भुरग्यांक थोड्यांक एवरेज भुरग्यांक फाटीं दवरतात आनी एवरेज भुरग्यांक फाटीं दवरून थोड्याच भुरग्यांक टेंथाक धाडून 100% हाडूंक सोदतात. हें सारकें ना आनी हेंच म्हाका लोकां फुड्यान आनी एड्युकेशन डिपार्टमेंटाच्या फुड्यान नदरेक हाडूंक जाय आसलें की भुरग्यांक फाटीं दवरिनाका, तांकां ट्रेन करात आनी टेंथाक धाडात आनी मागीर 100% घेयात. भुरग्यांक मुद्दम फेल करून दवरप आनी थोड्याच भुरग्यांक बरीं भुरग्यांक टेंथाक धाडप, मागीर त्या भुरग्यांचो फुडार पेड्यार जाता. देखून म्हाका जाय आसलें ह्या टॉपिकाचेर कितें तरी बरोवन फुडें हाडलेलें. 100% तियात्रान तुमकां होच पॉयंट न्हय, वेगळे वेगळे पॉयंट जे इस्कॉलान बारीक बारीक कितें पळय डेफिशियन्सीज आसात त्यो हांवें नदरेक हाडल्यात. टिचर म्हणचें कितें आसूंक जाय, भुरग्यांचें डिसिप्लीन कशें आसूंक, भुरग्यांक कशें करून डिसिप्लीन मेळूंक जाय. आनी मेन म्हणचें एक दोन पड्ड्यांचेर हांव सुसायडाचेर हायलायट करता. आयज काल इस्कॉलाची भुरगीं सुसायड करतात. हांवें तें तांचे नदरे मुखार हाडलां की सुसायड करप सारकें न्हय. आनी जेन्ना ते लोक हीं भुरगीं जेन्ना पळयतलीं सुसायडाचेर तेन्ना तांकां अनुभव मेळटलो की suicide is not a answer to the problem. आनी ह्या तियात्रान आनी एक खाशेलपण म्हणचें बाब, ह्या तियात्रान फकत तियात्रिस्तांची 25 भुरगीं पाठ करतात आनी कोणूच ना, फकत तियात्रिस्तांची भुरगीं. जायते फावटी आमकां म्हणटाले तुमी लोकांच्या भुरग्यांक तियात्रान घालून तियात्र करतात आनी तुमच्या भुरग्यांक घरान बसयतात. म्हणटच हांवें सुरवातेक म्हटलां की 100% भुरग्याच्या रिजल्टाक आमी नदरे मुखार दवरून मागतात, म्हणटच ह्या तियात्रान तुवें तेंच हाडलां. तर मारियो, जें ट्युशन चलता हाचेर उजवाड घालपाचो प्रयत्न केला? उजवाड एक पॉयंट आसा ट्युशनाचेर, पूण चड आमचें मेन म्हणटात तें हांवें स्कूल दाखयलां. ह्या आदीं जायते भुरग्यांचे तियात्र जाले, पूण ह्या तियात्राचें खाशेलपण म्हणचें हो फकत तियात्रिस्तांची भुरगीं आनी तियात्राचो सब्जेक्ट भुरग्यांचो स्टार्ट टू एंड फक्त इस्कॉल, आनीक आनी कांयच ना. इस्कॉल कांतरां, इस्कॉल कांतरां, सातूय पडद्यांक इस्कॉल दिसती पडटा. आनी आमचो बाब चारीन इतलें बरें सेटींग केलां, एक 2 फ्लोर दाखयल्यात इस्कॉलाचे, टॉप फ्लोर आनी ग्रावंड फ्लोर, आनी पळोवंक तुका खरेंच एक इस्कॉलूच स्टेजीर आसा काय दिसता. हॅट्स ऑफ टू चारी, खरेंच एक बरें सेटींग. आनी लोक जेन्ना हो तियात्र पळयता सगळ्यांनी आमकां एप्रिशिएट केल्यात ह्या सेटिंगाक लागून. आनी दुसरें म्हणटा आनी आनी कांयच ना, आख्खोच सातूय पडदे तियात्राचे फकत इस्कॉलाचेर आनी स्कूल लायफाचेर. खरेंच मारियो, खूब बरें दिसलें ह्या खिणान तुजे बरोबर उलयता आसतना एक उगडास येयलो. हांव लोकां मुखार तो हाडपाचो प्रयत्न करता की आमी खूब त्रास काडून गव्हर्मेंट हायस्कूल नेतुर्ली बांदलें आनी फाटलीं 10 ते 11 वर्सां जालीं ताचो रिजल्ट 100% मेवता. खंयचेच भुरगें ट्युशनाक वचना, फकत ज्यो एक्स्ट्रा क्लासी टिचरींचे जे एफर्ट आसात ते दिश्टी पडटात आनी ताच्या उद्देशी तो रिजल्ट मेवता. खरेंच मारियो, तुका व्हड यश आवडटा आनीक भुरग्यां बरोबर आनी तांच्या आवय बापूय बरोबर थोडी भासाभास करता. हय, आनी एकूच सांगचें म्हटल्यार आनीक एक हांवें पॉयंट हायलायट केला पळय, तो आमी म्हणटात फ्री एड्युकेशन भुरग्यांक, पूण फ्री एड्युकेशन म्हणून जे पळय प्रोजेक्ट दाखयतात इस्कॉलान ते भुरग्यां लागीं घडोना थोड्या भुरग्यांक. आनी हांगासर कितें जाता, जी पळय हाय हाय सोसायटींतलीं भुरगीं आसात ती बरें बरें प्रोजेक्टाक वस्तू हाडटात आनी बरी मार्क घेतात. गरिबांची भुरगीं खंय हाडटलीं? थोडे फावटी प्रोजेक्टांक तूं बरें तें वचोन जाल्यार सायबरान तुका तें काडूंक तुका 100-200 रुपया जाय, थोड्या लागीं घडोना, ऑटोमॅटिकली ती भुरगीं इंटरनल मार्क्साक फाटीं पडटात. हय, म्हणटच आमी ह्या खिणांत तुजो तियात्राचो 100% प्रोजेक्ट आसा ताचेर नदर मारता. ओके. क्रूज मस्करेनस, तुवें एक तियात्रिस्ट आनीक एक पेरंट्स आनीक पीटीएचो दीप विहार इस्कॉलांतलो आदलो चेअरमॅन, म्हणटच तुका येवकार दिता आसतनाच बाय तुजें नांव? क्रिसेल मस्करेनस. वय, तुजी धूव पालकाचेर न्हेसता आनीक मारियो मिनेजिसांतल्या ह्या तियात्रांतल्यान एक तूं मुखार रावन जो तियात्र पळयता तेन्ना तुजी खुशालकाय? हांव एकदम खुशाल, कित्याक म्हजी तूं इस्कॉलाक वेता तेन्ना तें सदां टिचरीक देखून म्हणटालें आपूण धाडा भाशेन जातलो आनी आपणा धाडा केन्ना चान्स, आपणा तियात्रान केन्ना चान्स पडटलो काय म्हणून. देखून हांव मारियो मिनेजिसाक शाबासकी दिता. म्हजेच दुयेक न्हय, सगळे तियात्रिस्ताच्या भुरग्यांक ताणें विंचून काडून 25 ते एक्टर करून 25 जाणांक स्क्रिप्ट बरोवपाक फोकाण न्हय, पूण हांव मारियो मिनेजिसाक शाबासकी दिता कित्याक ताणें जण एकल्या भुरग्याक एक एक रोल असो बसयला की ते भुरगीं सगळीं 100% परफेक्ट कोताय. ना म्हणून ताका कोणें म्हणूंक ना आरे हो रोल ताका असो ताका दिवपाक ताका दिवपाक जाय आसलो, ताणें एकदम फीट रोल बसयला. देखून हांव मारियो मिनेजिसाक शाबासकी दिता. आनी असली ऑपॉर्च्युनिटी भुरग्यांक केन्नाच मेळोंक ना. ती सदांच आपल्या मांय पायक तियात्र एक्ट स्टेजीचेर पळयताली, पूण आयज मांय पाय ताच्या भुरग्यांक स्टेजीचेर पळयता. बाय, तूं तियात्रान न्हेसलें, एक्टींग केली, ताच्या उपरांत कोण तरी येवन तुका म्हटलां की बाय तुजी एक्टींग बरी जाल्या? हय. मागीर तुका कितें भोगलें? म्हाका खूब बरें दिसलें. आनीक अशें तियात्र करीत रावनशें दिसता? हय. तुजें नांव? प्रिन्सवेल फेर्नांडीस. ह्या तियात्रांतल्यान तुका कितें मेवलां? ह्या तियात्रान म्हणजे एक तो कॉन्सेप्टूच ताणें हाडला मारियो मिनेझीसान, डिफरंटूच गो, एक डिफरंटूच कॉन्सेप्ट हाडला. आनी हांव नाचलां पयलें जायते डायरेक्टरा बरोबर, लायक अनिल कुमार, मिलाग्रेस, मिनीन मारियो, बट मारियो मिनेझीसा बरोबर म्हाका नाचून लायक शिकपा मेळ्ळें जायतें, लायक जायतें दाखयलें तेणें मुगे मिस्टेक्स. हांव नेगेटीव रोल करता हितून, एक पी सराचो, सो म्हाका तेणें जायतें दाखयलें, लायक जायतें शिकपा मेळ्ळें एक्टिंगा वाटेन जावं कातरां वाटेन. सो या, गूड एक्सपिरियन्स. तुजें नांव? रियोमा मिनेझीस. तुज्या ह्या तियात्रा वयर तुजे थोडे अनुभव. तियात्र तुका कसो लागला? हय, तियात्र बरो लागला. The concept is unique and भुरग्यांक जायते फायदोसो पडटा. I feel every child should watch this tiatr कारण it's on the current issue which is going on in most of the schools and colleges. So yeah, it's a good experience. तर तुजें नांव? स्विजल अल्मेदा. स्विजल आल्मेदा, जेनेटाची धूव. म्हणटच ह्या तियात्रांत जी तुका भुमिका पडल्या जावं तुज्या पदरांत कितें पडलां ताचेर तूं खुशाल आसा? ओय, हांव सारकें हॅप्पी कित्याक मारियो मिनेझान आमकां म्हाका कॉमेडी रोल दिल मू आनी लोकान म्हाका जायतें एप्रिशिएट केलां आनी लोकान म्हळां हांव मुगे मामी भाशेन एक्टींग कोत म्हूण. सो बरें दिसलें आयकोन हांवूय मुगे मामी भाशेन एक्टींग कोत म्हूण. आनी तेणें आमकां अशें करून जायतें ट्रेन केलां आनी आम सगल्या भुरग्यांक दाखयलां तुगे अमको रोल कितको करूं जावो, कितको हें करूं जाय तें सगळें आम तेणें शिकयलां. So it was a good experience. By the way, teacher, can you tell me names of any 10 animals? 10 मरे बाबा. चल, cow, cat, dog, rat, monkey. झाली सिटी लागून होली? Monkey's uncle, monkey's auntie, monkey's sister. आणि ती नाही, monkey's दिदी हो, monkey's machine, monkey's. She smart मुगो तू. आये, you know म्हणता आणि सीझर. काय कोण ना तुका? ते म्हणून सोदीत आपल्या जीभ मुळ्या कातूर. You shut up and you don't fall in the middle. Fall in the middle. तू मत म्हणत रे. And you don't play with me, huh? If I say something, it's happening. Happening मुळ्या. तुझ्या सांगो ते जाता. You don't know रे. Long long ago रे. बेगोइन बेतला हे. अरे बा लेडी रे. Beat me with the head न रे. हातीन माता. Yeah, I pray God रे. स्कायला, तुका परबी, कारण हो तियात्र चालू जालेल्याक तुजें नांव परत परत येता. म्हणटच पयलेच फावटी जेन्ना तूं पालकाचेर न्हेसलें आनीक तुवें तुजी भुमिका केली, तुजे अनुभव, तुजे फिल्स? पयलेच फावटी हांवें केला एक्टींग, सो म्हाका खूब बरो अनुभव मेवलो. मारियोक सगळें thank you कित्याक तेणें म्हाका हो संदी दिली म्हणून. एक्चुली हिंगा सगळीं धाकटीच भुरगीं, थोडीं नयी आहा, थोडीं म्हणजे पयलीं केल्या एक्टींग, पूण सगळीं फामील कशी एकामेकाच्या सांगाता बरी, आमी एकामेकाक सोजमतात बरी हांसते, म्हणजे फॅमिली कशी जाल्या आमची सगळ्यांची. आनी आमी सगळीं बरोबर आनी सगळीं बरी भशेन एक्टींग करतात, सगळ्यांचें बरें आसा. हांवें म्हाकाय बरें एप्रिसिएशन मेवलां. एकूच हें आहा सीन आहा, पूण एप्रिसिएशन म्हाका खूब मेवलां म्हणून हांव दिनवासता. आनी तूं शिकता आसतना इस्कॉलाक एक्टींग? ना, एक्टींग केन्ना करूंक ना. कातारां म्हटलेली क्लास स्कॉलान आसतना, पूण एक्टींग केन्ना करूंक ना. फर्स्ट टायम एक्टींग करता. एक निमणें की हो तियात्र न्हेसल्या उपरांत आनीक तियात्र न्हेसपाची तुजी उर्बा आसा काय? म्हाका सदांच एकूच तियात्रान एक्टींग करूंक जाय आसलें. म्हणजे सदां म्हणटालें मामाक कॉलेज जालें म्हणटकीर एक तियात्र तरी करतलें. आनी मारियोन म्हाका ही संदी दिली म्हणून हांव खूब खुशाल. आनी हो तियात्र म्हाका खूब म्हणजे बरें हें कशें मेवलें म्हाका की तियात्रान एक्टींग कशें करता. मारियो, तें तुका परत मेवचें ना. आपलोन बाय, खरेंच येवकार. खरें म्हटल्यार तुजी धूव आनी तूं बरोबर जायते फावटी भुमिका केल्या आनीक इस्कॉलान थोडे फावटी केल्या आनीक इस्कॉलांतल्यान जेन्ना हे भुरग्यांच्या तियात्रा वयर 100% रिजल्टा वयर वा स्पेशली हो जेन्ना तियात्र मारियोन बरयला, तूं एक एसिस्टंट टिचर कशी वावुरता आसतनाच ह्या तियात्रांतल्यान तुका कितें मेवलां? फॉर सांगचें म्हणल्यार एक टिचर जावनूय तें जें कितें मारियोन बरयलां तितून जायते सोत आसा. कित्याक बऱ्यो टिचर आसताय आनी वायटूय आसताय. After all teachers also human being. सो आमच्याय मदें थोडे भोर हे भाशेन आसता फॅक्ट्स जे मारियोन बरयले आनी हांव बींग अ टिचर हांव इतलें खुशाल जालें की तेणें दोळ्यां लोकां नदरेक काडले हे फॅक्ट्स 100% कितें आनी भुरग्यांक डिटेंशन कित कोन्न कोत्ताय ते जायते फॅक्ट्स हाडले नदरे मुखार. So I am very grateful to him, which I really wanted to bring those things, highlight those things. But being a teacher, I could not do it. But human beings, so teachers also tend to do mistakes, no problem. तियात्रांतल्यान ह्या आदी तूं न्हेसलां आनीक 100% हो तियात्र चडसो भुरग्यांच्या स्वभावांचेर जावं जें कितें वायट घडटा ताचेर उजवाड घालपाचो ताणें प्रयत्न केला. म्हणटकच हो तियात्र जाल्या उपरांत थोडे प्रयोग जाल्या उपरांत तुज्या जिवितांत खंय तरी कितें अशें वांकडें घडटालें ताचेर उजवाड पडलो असो तुका दिसता? वय, एक्चुली कॉलेजीन आसतना teachers have been very bias. म्हणल्यार if you talk to guys चेड्या कडेन उलयल्यार रोखडे लायन दिताली, like you know you are going along with that person and all. So हें सगळें नदरे मुखार हाडलें म्हणून it is very good for people to know and to get a knowledge about it. Is it something to do with her studies? No ma'am, it can't be because she is a brilliant student. But ह्या दिसांनी she was a bit disturbed. Her studies were affected. ताची बेस्ट फ्रेंड कोण? आलिका मॅडम. काल पासून त्या ताचे लागीं उलयतालें, उपरांत ते रोखडेच गांवांत गेले. Alika, tell me what is the problem? I don't know madam. काल ते तुजे लागीं उलयला, तुका आमकां सगल्यांक सांगप बरें दिसना, then come to my cabin. Madam, ते मोगान आसले. चेडो कोण? वेंकटेश मॅडम, तांचो नेबर, तांच्या वाड्यार रावतालो. जाल्यार तो खंयचो? तो बिहारचो मॅडम, आनी ताचे गांवान व्हंकल आसली. तर तो ताचे आमकां व्हडलो आसूंक जाय. Yeah, he was 25. What? 25? आनी ते ताच्या मोगान? त्या भुरग्यान शुअर ताच्या इनोसंटपणाचो फायदो काडून ताचो मोग केल्लो आसता. पूण ताणें जीव कित्याक दिलो? तो काजार जाता देखून ताणें जीव दिलो. 100% ह्या तियात्रांत तुमी भुमिका करतात म्हणटच 100% ह्या तियात्रांतल्यान मारियोन जें आमचेर वायट जाता तातूंतल्यान उजवाड हाडपाचो प्रयत्न केला. समज तुमच्या इस्कोलांनी कितेंय तरी अशें वायट घडलें जाल्यार तुमच्यांनी त्या वायटाचेर आवाज काडूंक जातलो? तुमी वायटाचेर झुजतलीं? रोजी बाय, ह्या सगळ्या मदें तूं सिनियर मोस्ट, पूण म्हाका दिसता इस्कोलाचें युनिफॉर्म घातल्यार तूं तेंचेच तियात्रांत भुमिका कोत्ता कोत्ता तुकाय केन्ना तरी युनिफॉर्म आपणें घालून तांचे भाशेन भुरगें जावचें अशें दिसलें? वय दिसता तर, तेंचे भायर आसता हांव आनी म्हाकाय उमेद कशी दिसता हे सगळे भुरग्यांक पळोवन, आनी एक एकदां तेंचे आन्सर हांवूय दिता भायसान. हय, खरेंच भुरगेपण हें भुरगेपणूच आसता, तें आपणें जाणटेपणाक चिंतलें म्हणून तें आमकां मेळना. तरी आसतना ह्या माणकुल्या बरोबर एकूच मालगोडें कलाकार कशें तूं न्हेसता आसतना तुजी उमेद उर्बा खूब वाडली, खूब म्हटलें खूब. कित्याक म्हाका मारियोन ही संदी दिली, एकलीच हांव तांचे मदेकात व्हडली सिनियर आहा, आनी भुरग्यांक पळोवन म्हाका म्हजी उमेद आनिकूय वाडटा, आनिकूय वाडटा. म्हणजे ही ओन्ली म्हाका खुशालकाय केन्नाच भोगोंक ना, हे भुरग्यां बरोबर एक्टींग करून पळय म्हाका भोगली तशी केन्नाच भोगोंक ना. तुमकां विचारता की रोजी आल्वारीसा बरोबर भुमिका करता आसतना खरेंच तुमी खुशाल जाली? खरेंच तिवूय सगळीं खुशाल आसात. जेनेट, खरेंच तुका येवकार दिता आसतनाच एक गजाल ह्या खिणांत म्हाका दिश्टी पडली. तुज्या 2 जाण भुरग्यां बरोबर आनीक 23 भुरगीं एकठांय जालीं आनीक हो तियात्र ताणें फुलयलो. तूं जेन्ना माचये मुखार रावन हो तियात्र पळयतालें तेन्ना तुका कितें भोगतालें? सांगपाचें म्हणल्यार हो तियात्र आजून पळोवंक ना. हय, पूण आवाज एकदम चड जाला तियात्राचो. हांव नासलें हो शो रिलीज जालो तेन्ना, हांव भायर गेलोलें मुगे तियात्र घेवन. सो मागीर येतरी चड कमेंट्स आयकों येयले ती मारियो गे तियात्र एकदम बरो चलत मू, मारियोन भुरग्यांक घेवन तियात्र भुरग्यांक घेवन तियात्र काडटो. वय थिंगसून भुरग्यांक मारियो गे तियात्राचो चड आवाज जालो आहा. म्हाका पळोवपा जाय आनी पळयतलें. वय, पूण तुजी भुरगीं जेन्ना भुमिका करतात तुका जायतो हुस्को आसलो. म्हाका दिसता फिल्पान कितें तरी केलां आसतलें तेंच्या पासत? वय सांगपा म्हळ्यार हांव आनी मुगे गोई बारबो फिलीप गेल्लीं, दोगांय नासलीं शो पळोवपा, पूण वारी जाल्लें कित कोतोलें कित कोताय आनी कित म्हूण सगळें टेंशन आहलें. बट सगल्यांनी तियात्रां आहाय ते भुरग्यांगे आवय बापायन तेंक बरो सपोर्ट दिलो. आनी वयता थिंगसो मुगे भाई स्विजलाचो बरो आवाज, लोकांक कमेंट्स दिले सारकें तुगेलें चेडूं डिट्टो तुजे भाशेन जाल मू, सारकें कॉमेडी तुका सारकें फाट माल मू चेडवान, तूं स्टेजी येता तेन्ना आमकां सारकें तुज उगडास पोतून चेडवान काड मू, तूं जेनेट आतां रिटायर जाव, रिजायन जाव, इतू कमेंट्स येयले म्हाका एशें म्हूण. आनी दुसरे सुवाते जेन्ना जेनेट तुका आमी 20 वर्सां आदीं चोयतालीं ते भाशेन आतां तेका चोयताय मू तुगे चेडवा. आनी दोगांयन मुगे बाबान आनी बायेन बरें केलें, बरें आयकों बरें दिसलें. आनी एरूय सगल्या भुरग्यांनी बरें केलें तियात्रांगे भुरग्यान. आनी हांव मारियो मिनिसाकूय शाबासकी दिता कित्याक तेणें मारियो मिनिसान तियात्रिस्तांगे भुरग्यां पालक हाड मू, कित्याक जाय जाण भुरगीं वचां नाचतालीं पूण सगलीं नासलीं, बट आतां तीं बी तेंकां उमेद अशी भोगोली सगलीं आजचो तियात्रांगे भुरगीं आहाय भुरगीं आहाय म्हूण, आनी बरें केलें सगल्यांनी. तूं तियात्रांतल्यान रिटायर जाता म्हणून ही कार्यावळ पळयनार जायत्या जाणांनी ताळयो मारल्यो. तुका रिटायर करूंक न्हू पूण तुका हांगासर तांच्या मदें पळोवंक. हय, म्हणटच तुवूय आमकां जाय आयज पासून पालकाची सेवा केल्या ते भशेन तूं करीत राव. तुवूय ह्या तूंय एक तियात्रिस्ट आनी तुजी धूव ह्या 100% तियात्रांतल्यान न्हेसता. तुजी भुरगीं वाडोवन व्हडलीं जाल्यांत, इस्कोलाक वेता आसतना जे जायते प्रस्न तुका फुडो करचो पडटालो ते मारियोन हो तियात्र दाखयल्या उपरांत तुज्या मनांत परत आयले आसतले? वय, मारियो गे तियात्र चोय न्हू तें येयलें न्हू तें आनी ना म्हणपा न्हू, कित्याक दाखयलें तें तेणें सारकें सारकें दाखयलें म्हणटरीर आमकांय तें हें जालें न्हू. मारिया, हो तियात्र पळोवन जे पेरंट्स येतात जावं जी भुरगीं सांगातान हो तियात्र पळयतात तांच्या मनाचेर कितें तरी परिणाम जावन समाजांत बदल घडोवं येता? ऑफकोर्स घडोवं येता, कित्याक एड्युकेशन डिपार्टमेंट जायते शिटकावणी तियात्रांतल्यान एड्युकेशन डिपार्टमेंटाक पावता आनी टिचर्स आनी स्कूल जी आहाय प्रिंसिपल्स आहाय तेणी तियात्रांतली कितले कितें शिकोवन घेवन mass promotion should not be करपा जायना, तें कितें शिकोवन घेवन मुखार वचपा जाता. They can implement all the ideas from the tiatr in their school and education department. आमच्या बरोबर रोजरींतली एक टिचर आसा म्हणटोच लेक्चरर आसा म्हणटोच ह्या तियात्राक तुवें लागींच्यान अनुभवला, तर तुजे विचार ह्या तियात्रा वयर जावं हो जो प्रोजेक्ट 100% आसा ताचे वयर तुजे विचार कितें? पयले पावटी पयलो तेन्ना खूब एक्सायटमेंट की ते येदी येदी भुरगीं तांकां ट्रेन करून ती डायलॉग दिवपाक, टायमींग करपाक, आनी the way they were putting their selves in the act was amazing, it was mind blowing. आनी एक इशू म्हणल्यार तेणें 100% रिजल्ट्स जे स्कूल पळयतात without giving a focus on the child's ability to study is a very good point brought forward by Mario. I would wish more students come forward and watch it. Priscilla bhai, हो तियात्र तुका कसो लागला? Very good, fantastic. मारियोन जो कितें कॉन्सेप्ट हाडला that is really brilliant. आमचे न्यू तियात्र फुडें व्हरोंक आमचे न्यू जनरेशन जें आहा तांकां एक बेस्ट प्लॅटफॉर्म दिला and these kids are really showing their talent superbly. Very nice, very fantastic. म्हणटच आनिकूय जायते तियात्रिस्ट आसात तांच्याय भुरग्यांनी हे भाशेन मुखार येवचे, होवूय एक उलो, होवूय एक उलो. खरेंच मारियो, म्हज्याय मनाक जायते विचार येतात तूं जाणा. 100% तियात्रांत आनी तियात्रिस्टांची युनिटी म्हणटा आसतनाच तुवें पालकार रावन न्हय पूण पालकाच्या सकल देंवन इस्कोलांत तूं पावला म्हणटच दुबाव ना कॉलेजींत आनी सगळें आमच्यांनी कॅप्चर करूंक जातलें. हांव लोकां लागीं इतलेंच मागता की ह्या कार्यावळी उद्देशी 100% हें तुमकां कितें तें गमतलें, तुमी पळयात आनीक तुमी समजून घेयात, तुमचे विचार तातूंत मिसळ करात. आनीक खरेंच मारियो, तुका काळजाचे कोला आयकता तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तुका आनी प्रुडंट मिडियाकूय काळजांत देव बरें करूं. तियात्रा खातीर तुमी जायते करतात. आनी इतल्यानूच ही ह्या ग्रुपा सांगाता 100% ही हांगाच सोंपयता. पळयत रावात प्रुडंट मिडिया, माणकां मोतयां.